आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रियेक देवा। बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रियेक देवा। स्तुती महिमा बापा, स्तुती महिमा जेसू, पवित्र आत्म्याक महिमा। स्तुती महिमा बापा, स्तुती महिमा जेसू, पवित्र आत्म्याक महिमा। सरगार तांडेवल्या देवा, तूं जालोय उड्याचें रूप। सरगार तांडेवल्या देवा, तूं जालोय उड्याचें रूप। तूं म्हजे भितर आयल्या, हांव जातलो तुजें मंदीर। तूं म्हजे भितर आयल्या, तूं म्हजे भितर आयल्या, हांव जातलो तुजें मंदीर। तुजे खातीर हांव जियेतां, महिमा तुजी हांव गायतां। तुजे खातीर, तुजे खातीर हांव जियेतां, महिमा तुजी हांव गायतां। बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रियेक देवा। स्तुती महिमा बापा, स्तुती महिमा जेसू, पवित्र आत्म्याक महिमा। स्तुती महिमा बापा, स्तुती महिमा जेसू, पवित्र आत्म्याक महिमा। Alleluia, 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 hallelujah, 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 alleluia, alleluia, alleluia. देवाचो देव, रायांचो राय, उंड्या रुपार आमच्या मुखार ह्या वेदीर तो आसा। आमकां हर एकल्याक कितें पळोवन आसा। ह्या वेळार ह्या जेजूचे मोजत आमी मागया। भोव मोगाळा जेजू, आमी तुजे मोगाळ भुरगीं हांगासर ह्या देवते आपल्यान सांगाता जमल्या। तुका स्तुती करूंक, तुजें आराधन करूंक, तुका नामान करूंक। जेजू आमचे सांगाता तूं राव, आमच्या हर एका गजान तूं पाव। सर आमच्या सामस्य तूं पयस कर। थोडो वेळ तुजे सांगाता रावून तुजी स्तुती करन, तुका अर्गान दिवन आमची मागणी सांगच्याक ह्या देव तेंपलांत आमी सांगाता जमल्या. आमचे तुजे आशिर्वाद घाल, आमच्या कुटुंबाचेर तुज्या आशिर्वादां घाल. जो कोणा खातीर आमी मागोवंक वेता त्या सर्वांचेर तुज्या आशिर्वादांनी भरून अशें तुज्या आशिर्वादा मुखांत आमी एक मोगाची, बोगसाण्याची, समाधानाची जीण जेवंक तूं आमकां आदराणी करपा दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पवित्र नावे. आमेन. आमेन. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर किर्तन 103 अशें म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हज्या सगळ्यान तस्कर्न ताची स्तुती करूं. सोम्याची स्तुती करचें म्हळ्यार केवल वंटाची स्तुती न्हय, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या मनान, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान आनी सगळ्या म्हज्या सक्तेन सोम्याची स्तुती करूंक जाय. देखून किर्तनकार म्हाका आनी तुका उलो दिता, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हज्या सगळ्यान तस्कर ताची स्तुती करूं. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजू कडेन आमी मागया. मोगळा जेजू केवल वंट आनी मात न्हय, बदला सगळें म्हजें अंतस्कर्ण, म्हजी कूड, म्हजें मन, म्हजें काळीज सगळें तुजे वयर कसोवन थोडो वेळ तुजे सांगाता करसूंक तूंच म्हाका आदराणी करपा दी. तुजी स्तुती करूंक तूंच म्हाका आदराणी करपा दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, किर्तनकार म्हणटा आमी सदांच ताची स्तुती करूंक जाय खंय, कित्याक आमच्या दिसपडत्या जिणेंत जायते उपकार ताणें केल्यात, जायते बरेंपण ताणें आमचें तर केलां. देखून ताका आमी अर्गां दिवंक जाय. ताणें आमच्या जिणेंत केल्ले एकच एक उपकार आमी विसरनासतना ताका सदांच स्तुती केल्ल्या वेळार ताचे आशिर्वाद आमचे जातले आनी आमकां तो आशिर्वादांनी भरतलो. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, किर्तनकार म्हणटा स्तुती केल्ल्या वेळार सगळे तुज्या अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता, तुजो जीव फोंडांतलो निवारता, तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळतीचो मुकुट तो घालता आनी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका तादोश करता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सगळ्या म्हज्या काळजान, आत्म्यान, मनान आनी आत्म्यान स्तुती केल्ल्या वेळार म्हजे अपराध तो बक्षिता, सर म्हजी पिडा कुडीची तशेंच आत्मीक पिडा तो पयस करता, म्हजो जीव फोंडांतलो तो निवारता, म्हज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळतीचो मुकुट तो घालता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सेमेची उतरां आमी उगडासा काडुया. सगळे आमी उबे रावन एक गडी बरो व्हडा ताळ्यान बोब मारून सोम्याची आमी स्तुती करुया. Hallelujah, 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 hallelujah. व्हडा ताळ्यान ताची आमी स्तुती करुया. सदांच आमच्या कश्टान पावसो जेजू, ताची स्तुती केल्ल्या वेळार आमकां बक्षिसो जेजू, सर आमची पिडा पयस करचो जेजू आमचे समकार आसा. ह्या आमची सोम्याची आमी स्तुती करुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Come Holy Spirit, come Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 दायकान बसात. किर्तन 104 मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो वर्तो तूं. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, एक घडी बरू ह्या उतराचेर आमी नियाळ केल्या वेळार देवाचो तो अपरिमीत मोग आमकां कळी जाता. म्हळ्यार तो वर्तो देव, ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना, ताका सक्कड साध्य आसा. देखून किर्तनकार म्हणटा हांवें हर एका दिसा ह्या सोम्याची स्तुती करूंक जाय, हर एक घडये ह्या सोम्याची आमी स्तुती करूंक जाय. केवल वंट आनी मात न्हय, जायते पटी आमी सोम्याची स्तुती करता. मागणें म्हणटा हांव, पूण आमचें काळीज, आमचें मन आनी आमचो आत्मो आनी खंय सर्गी आसता. पूण किर्तनकार म्हणटा सगळें तुज्या मनान, आत्म्यान, सक्तीन आनी काळजान तुवें सोम्याची स्तुती केल्ल्या वेळार जायतें बरेंपण तो तुका करता, अपराध बक्षिता. स्तुती केल्ल्या वेळार अपराध बॉक्सांनी मेळटा, अपराध बॉक्सांनी मेळटा. सर आमची पिडा तो पयस करता, खंय सक्कड आमची पिडा पयस जाता. जीव फोंडांतलो तो राखता. आमची कूड मातयेक येता वय, पूण आमचो आत्मो मातयेक वचनासतना, आमचो आत्मो फोंडाक वचनासतना तो रोखता. कित्याक ताका सक्कड साध्य आसा. देखून ही दोनूय किर्तनां 103 आनी 104 आमकां सोम्याची स्तुती सदांच आमी करूंक जाय खंय, ताका आमी अर्गान दिवंक जाय. कित्याक जायतें बरेंपण ताणें आमचें तें केलां, जायते उपकार ताणें आमचे ते केल्यात. देखून आमी हर एका दिसा म्हणले बरी, हर एका घडये म्हणले बरी सोम्याची स्तुती करूंक जाय सगळ्या आमच्या काळजान आनी मनान, आत्म्यान आनी सक्तेन. वस्त्रा भाशेन प्रकाश तो पांगारलाय, तांबा भाशेन मळाप तो विस्तारताय. म्हळ्यार देवाचो मोग तशें आसा. कशें आमी वस्तूर न्हेसता आनी आमी सोबीत दिसता, तशेंच देवाचो उजवाड सगळ्या संवसारार प्रसारला. देवाचो उजवाड सगळ्या संवसारार आसा आनी त्या उजवाडा मुखांत आमकां सगळ्यो वस्तू, आमकां ही संवसाराची सोबाय आमकां पळोवंक जाता. तशेंच मळब आनी भुमी ताणेंच आसा केल्या आनी ताच्या उजवाडान आमकां हें सक्कड अपुरबायेन दिसता. देखून देवाचें उतर आमी नियाळुया, आमी एक गीत गावन सोम्याची आमी स्तुती करुया. सगळं आमी उबी रावया आनी सांगाता मेळोवन सोम्याची स्तुती आमी करया. आराधन तुका, आराधन तुका, सोमिया जेसू, आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका, सोमिया जेसू, आराधन तुका. होकलब साव तुका, होकलब साव तुका, सोमिया जेसू, होकलब साव तुका, होकलब साव तुका, होकलब साव तुका, सोमिया जेसू, होकलब साव तुका. आराधन तुका, आराधन तुका, सोमिया जेसू, आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका, सोमिया जेसू, आराधन तुका. वय सोम्या, तुका मात्र म्हजें आराधन फावो, तुजे विणे कोणाकच हांव आराधन करिना. तूं मात्र म्हज्या आराधनाक फावो जाल्लो व्यक्ती, तुजी मात्र हांव स्तुती करता. तुवें केलें सर उपकाराक हांव अर्गां दिता. गोवळ्या बोरया इश्टा करया आराधन तुका, नितीदारा काकुळदारा आराधन तुका. गोवळ्या बोरया इश्टा करया आराधन तुका, नितीदारा काकुळदारा आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका. वंदन जावं तुका, वंदन जावं तुका, सोमिया जेसू, वंदन जावं तुका, वंदन जावं तुका, वंदन जावं तुका, सोमिया जेसू, वंदन जावं तुका. अर्गां जावं तुका, अर्गां जावं तुका, सोमिया जेसू, अर्गां जावं तुका. सांगता अर्गां जावं तुका, अर्गां जावं तुका, सोमिया जेसू, अर्गां जावं तुका. आराधन तुका, आराधन तुका, सोमिया जेसू, आराधन तुका, सोमिया जेजू आराधन तुका. सोडवणदारा बुसवणदारा आराधन तुका, जीवदातारा ओडादारा आराधन तुका. सोडवणदारा बुसवणदारा आराधन तुका, जीवदातारा वड आदारा आराधन तुका. आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका. सोमिया जेजू आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका. सोमिया जेजू आराधन तुका. होगलाप साव तुका, होगलाप साव तुका. सोमिया जेजू होगलाप साव तुका, होगलाप साव तुका, होगलाप साव तुका. सोमिया जेजू होगलाप साव तुका. Alleluia, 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 hallelujah, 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 hallelujah. येसुवे स्तोत्र, येसुवे स्तोत्र, येसुवे स्तोत्र, येसुवे स्तोत्र, येसुवे वंदने, येसुवे वंदने, येसुवे वंदने, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे आराधने, येसुवे आराधने, येसुवे आराधने, येसुवे महिमे, येसुवे महिमे, येसुवे महिमे, येसुवे महिमे, येसुवे स्तुती, येसुवे स्तुती, येसुवे स्तुती, येसुवे स्तुती, येसुवे नमन, येसुवे नमन, नमन, येसुवे नमन. Hallelujah, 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 hallelujah. दायकान बसात. जेजूची स्तुती केल्ल्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, अपराध बोगसतात, पिडा पयस जाता, जीव फोंडांतलो तो निवारता आनी माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट तो घालता. कित्याक जेजू आमच्या सांगाता रावता म्हण अर्थ. केदळ आमी ताची स्तुती करता, देव आमच्या सांगाता रावता. आनी देव आमच्या सांगाता आसल्या वेळार कसल्या संगतेक भियोवची गरज ना. देखून तूं जिरूच्या पुरगट जिणेवेळार आमी पळयता, ताका भेटिल्लो कोणूच मनीस निराश जावन फाटीं वचना. जेजूक मेळिल्लो खंयचो एक व्यक्ती बेजारायन फाटीं वचना, बदलाक परिवर्तन जाता, नव्या हुरुपान तो भरता, नव्या जिवान तो भरता. दाखल्याक सांगचें तर मार्काच्या 5व्या अध्यायांत एक देवसार लागलो एक व्यक्ती आसलो आनी तो इतलो कठीण की तेणेच्यान कोणायक पाशा जावंक तो सोडिनातलो. मात्र न्ही, ताका हाताक आनी पांयांक सांकळींनी बांदून गेल्लें खंय. मार्काच्या 5व्या अध्यायांत आमी वाचता, हाताक आनी पांयांक मोट्या सांकळीन बांदून घातलें तरी तो रावनातलो म्हणटा देवाच्या उतार. म्हळ्यार तितलो एक बळवंत देवसार त्या व्यक्तीक आसलो, व्यक्तीक लागलो. आनी असल्या व्यक्ती तावन कोणू लोक ताका लागीं वचनातलो, सक्कड ताच्या पयस जावन पयस येतलो. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू तेणें जेन्ना पाशा जाता आसतना जेजूक ही खबर मेळटा. पूण जेजूक पळयलें तो म्हणटा, म्हज्या खबरे कित्याक आयलाय पारो मन ताच्या देवा, तूं कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा. पळया, जेजूक पळयलेंच तो बदलाता. जेजूक पळयलेंच आपूण कोण म्हूण ताका कळी जाता आनी जेजू कोण ताचे ते आसली कसली सकत म्हूण ताका कळी जाता. आनी तो थंयच म्हणटा, म्हाका धाडचें तर हांगासर दुकराचो हिंड आसा त्या हिंडाक धाड. आनी जेजू तशेंच करता आनी तो देवसार त्या दुकरांक वेता आनी दुकोर थंयसर उदकांत पडून मरतात म्हणटा देवाच्या उतार. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांगासर जावना. तो व्यक्ती देवसार लागलो व्यक्ती ताचे ताण सुटुलोस देवसार गेल्लोस. जेजू दोनी सोडून आनी एका गांवाक वेता आसतना जेजू फाटल्यान येवन तो म्हणटा काय, हांवूय तुजे सांगाता येता, म्हाकाय तुजे सांगाता वच येवंक जाय, म्हाकाय तुजे सांगाता रावंक जाय. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तितले एक कठीण देवस्थान वळवळचो मनीस परिवर्तन जाता. देवस्थान ताचे ताण पयस गेलेंच नवो व्यक्ती तो जाता. मात न्ही हांवें जेजू सांगाता वचूंक जाय, ताचो शीस जावंक जाय म्हूण एक वर्ती आशा ताका येता. आनी तो म्हणटा जेजू कडेन, हांवूय तुजे सांगाता येता, म्हाकाय तूं तुजे सांगाता आपोवन व्हर. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू ताका म्हणटा, ना, तुवें घरा वचूंक जाय, ही बरी खबर तुज्या घरांत आनी आसपासच्या लोकांक तुवें दिवंक जाय. कित्याक वर्ती सुटका तुका मेळ्ळ्या, देव तुजे सांगाता आसा, देखून ही बरी खबर तुवें हेरांक दिवंक जाय. जेजू ते आयिल्लो कोणूच व्यक्ती निराश जायना, बदलाक नवो व्यक्ती जावन परिवर्तन जाता. लुकाच्या 5व्या अध्यायांत आनी एक घडीत आमी वाचता, एक आर मारलो व्यक्ती आसलो आनी तो पातकान जियेवन आसलो म्हणटा देवाच्या उतार. देखून जेजू ताचे पातकां बक्षिता, ताका गूण करता आनी तेदळ पर्यंत पातकांत आसलो मनीस केदळा जेजूचे आशिर्वाद ताका मेळ्ळें की, केदळा ताची पिडा पयस जाली की देवाची स्तुती करता, सोम्याची स्तुती करून तो मंदिराक वेता म्हणटा देवाच्या उतार. तेदळ म्हणसर पातकान तो आसलो, पातकान तो बुडून आसलो, पूण जेजून ताका गूण केलेंच नवो व्यक्ती जावन परिवर्तन जाता. थंयसर आसल्या मंदिराक वेता आनी थंयसर सोम्याची स्तुती करता, देवाची स्तुती करता म्हणटा देवाच्या उतार. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी तशेंच जेजूक भेटल्या जायते त्या पतावन जेजूक आमी कळीत आसा, या आमकां जेजू, आमकां जेजू विशयान कळीत आसा, देवाच्या उतारी आमकां कळीत आसा. पूण म्हजें तें असलें एक परिवर्तन आयलांगे म्हणलें एक विसाचें भोव गरजेचें. लेवी आनी एक सुम्याचो शीस ताचें काम करून तो आसलो, सुंक वासूल करून तो आसलो. पूण केदळ जेजू भेटलो की, केदळ जेजू म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर, त्याच घडये सगळें तें सोडता, जेजू फाटल्यान तो बेता. कित्याक जेजू ते तसली एक सकत आसली, देवा जेजूच्या उतरां ते तसली एक सकत आसली आनी त्या उतरां तावन तो जायत्यांक आकर्शीत करता, मात न्ही तांकां परिवर्तन करता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचें तें जेजून असलेंच परिवर्तन करूंक जाय. केदळा सगळ्या म्हज्या काळजान आत्म्यान सुमेची स्तुती करता, ताका अर्गान दिता, खंडीत जेजू म्हजे थंय असलें ती एक परिवर्तन हाडटा. पेद्रू आंद्रे विशयांत आमकां कळीत आसा, जुआंव जाकोबा विशयांत ती आमकां कळीत आसा. पयले पोटी जेजूक पळयलेंच, या जेजून पयले पोटी तांकां पळयलेंच, मासले धरनासले ते जेजूचो पाटलाव करतात. जेजू तांकां वत्ताय करिना, येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटा. त्याच घडये हे दोगी सीस ह्या दोगी भाबाव परिवर्तन जातात. जावं पुरो पेद्रू आनी आंद्रे, जुआंव आनी जाकोब सगळें सांडून जेजू फाटल्यान वेतात. कित्याक जेजूक मेळिल्लो व्यक्ती कोणूच निराश जायना, बदलाक संतोशान जेजूचो पाटलाव करता, नवो व्यक्ती जावन परिवर्तन जाता. आज आमी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हांगासर ह्या देव तेंपलांक आयल्या हांव थोडो वेळ सोमे सांगाता कोसोकू, ताच्या उतार आयकोंक, ताका स्तुती करूंक. आनी येवकारिस्तान तो जेजू आमकां हर एकल्याक पळयता, आमकां हर एकल्याक पळयता. तो आमकां पळयता मात न्ही, आमची निराशी काळीज ताका कळीत आसा, आमची बेजाराय ताका कळीत आसा, आमचें दूख ताका कळीत आसा, सक्कड ताका कळीत आसा. देखून तो म्हणटा, येया म्हजी सशी तुमी समेस्त कश्ट तेल्यानो, वजन वयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशय दिता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू म्हाका विशय दिवंक हांगासर आयला. ताका सक्कड म्हजे कश्ट कळीत आसात, म्हजे सामस्य ताका कळीत आसात, म्हजे पिडा ताका कळीत आसा, म्हजे सोलवणी ताका कळीत आसा, हर एक संगती ताका कळीत आसा. जायते फावटी म्हजे कश्ट म्हाकाच कळीत आसचे नात, पूण जेजूक सक्कड कळीत आसा. कित्याक तो आमकां नांवान वळखता, आमच्या हर एकल्या विशयांत ताका माहेत आसा. देखूनच तो म्हणटा, येया म्हजे सशीन तुमी समेस्त कश्ट तेल्यानो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, भुकेल्या लोकांचे कश्ट जेजूक समजले, भुकेल्या लोकांचे कश्ट जेजू समजता मात न्ही, तांकां दादोश वाडटा. कित्याक लोकांचे कश्ट ताका समजतात. 10 जाण कोडकार कश्टण आसले, पिडेत आसले. जेजूकी तांचे कश्ट कळी जातात, जेजूक तांचे कश्ट कळी जातात मात्र न्ही, जेजू तांकां ते गुण करता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तो जावन आसा दयाळ आनी काकुळदार. म्हजो मोग करता तो, तुमचो मोग करता, आमकां सर्वांचो मोग करता. आमचे कश्ट तो जाणा आसा. भुकेल्ल्या लोकांचे कश्ट जाण जालो जेजू आमचे सांगाता आसा. 10 जाण कोडकारांची त्या वेळाची परिस्थिती समजलो जेजू आमचे सांगाता आसा. खंडीत ताका असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना. त्या सोम्ये कडेन मागल्या वेळार जे कितें आमी मागता तो आमकां दिता. आमचे कश्ट समस्या ताका मात्र कळीत आसात. देखून आमचे कश्ट आमी ताचे मुखार दवरुया, आमचे समस्या आमी ताचे मुखार दवरुया, आमची कत बेजाराय ह्या सोम्या मुखार दवरुया. आनी म्हजें सांगाता राव जेजू, म्हज्या कश्टांत दुखांत म्हाका सांगात दी जेजू म्हणून त्या जेजू लागीं आमी मागया आनी गावया एक गीत. म्हजें सांगाता राव जेजू. पान संको 24, 24 पेज नंबर. आमचे संगीत आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेजू देव तुजी ससाय, आमकां देव तुजी ससाय. आमचे संगी तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेजू देव तुजी ससाय, आमकां देव तुजी ससाय. बेंबिरांते आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं बोरताय जेजू. बेंबिरांत बेंबिरांते आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं बोरताय जेजू. दुस्मन आमकां वेडो घालताना, सयत आमकां सोंड दिताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, दुस्मान आमकां वेडो घालताना, सयत आमकां सोंड दिताय जेजू. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. देव तुजी ससाय, आमकां देव तुजी ससाय. साराय आमकां दोस्ताना, संतोष काळजान तूं भरताय जेजू. कनबेसाराय आमकां दोस्ताना, संतोष काळजान तूं भरताय जेजू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना, भोगसूंक कृपा तूं दिताय जेजू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना, भोगसूंक कृपा तूं दिताय जेजू. म्हजें सांगी आमचे संगी राव जेजू, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेजू देव तुजी ससाय, आमकां देव तुजी ससाय. एकसूरपणान आमी आसतना मोगा सांगा तूं दिताय जेजू एकसूरपणान एकसूरपणान आमी आसतना मोगा सांगा तूं दिताय जेजू मरणा तडीक आमी पावतना ससंची बितमा बयताय जेजू मरणा तडीक आमी पावतना ससांची बितला बयताय जेजू आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखान तूं संगी आसा जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय सक्कर सांगाता आमचे संगी तूं आसा सुखा दुखान तूं संगी आसा जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय जेजू दिवन तुजी ससाय. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कश्टा दुखांत आनवारांत सामस्यांत सांगात दिवंक जेजू म्हजी सांगाता आसा. दुर्बळ लोकांचे कस ताणें पळयले, भुकेल्याचे कस ताणें पळयले, गवळी नातल्या शेळये बऱ्या आसल्या लोकांक ताणें पळयलें, तांचेर तो बिरमोत पावलो आनी जे कितें तांकां गरज आसा तें ताणें दिलें. केवल देवाचें उतर मात्र न्हय, खाण जेवणूय ताणें दिलें. कित्याक आमच्या हर एकल्याचे कश्ट, आमच्या हर एकल्याचे दूख, आमच्या हर एकल्याची बेजाराय, आमच्या हर एकल्याचे समस्ये ताका कळीत आसात. देखून आमी ह्या सोम्ये लागीं आमी मागया, तुमचे जाप जावं दी, म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हजे सांगाता राव जेजू. हांवें हाती घेतिल्लीं कामां ह्या म्हजी योजना अर्द्यार संपयनातल्या खातीर म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हाका अर्थीक अडचणी आयिल्ल्या वेळार म्हजे सांगाता राव जेजू. हांव पिडेंत कसताना म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हज्या कुटुंबांत गत बेजाराय आशिल्ल्या वेळार म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हज्या कुडींत मानस्तापाची चिंतना आशिल्ल्या वेळार म्हजे सांगाता राव जेजू. झगड्याक अवकाश करून दिता आसतना म्हजे सांगाता राव जेजू. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमची मागणी आसत तर, तुमचे उलो आसत तर आमी एक गडी बरू सोम्या मुखार दवरुया. म्हजे म्हजे सांगाता सांगाता राव राव जेजू. जेजू. म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हजे सांगाता राव जेजू. खन बेसराय म्हणली कुटुंबाक येताना म्हजे सांगाता राव जेजू. आमच्या पोयनांत म्हजे सांगाता राव जेजू. आमच्या वावरांत म्हजे सांगाता राव जेजू. आमच्या कुटुंबांत म्हजे सांगाता राव जेजू. आमकां दादोसकाय भोगतना म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हजे सांगाता राव जेजू. म्हजे म्हजे सांगाता राव जेजू. जेजू. कश्टा वयर कश्ट येता आसतना म्हजे सांगाता राव जेजू. सक्टांनी म्हाका सांडला म्हूण भोगता आसतना म्हजे सांगाता राव जेजू. हेरांनी म्हाका दुर्सताना म्हजे सांगाता राव जेजू. हेरां म्हजे विशयांत पाड उलयता आसतना म्हजे सांगाता राव जेजू. हर एका म्हज्या समस्यांनी म्हजे सांगाता राव जेजू. ताळणी येताना म्हजे सांगाता राव जेजू. येवकारिस्तान भाग घेताना म्हजे सांगाता राव जेजू. प्राचिताचो सक्रामेंत घेताना म्हजे सांगाता राव जेजू. हर एका सकाळी आनी हर एका संजेर म्हजे सांगाता राव जेजू. हांव समकतना, म्हजे सांगाता राव जेजू. हांव पिडेन पडटना, म्हजे सांगाता राव जेजू. परतून एक कोटी ते चारान आमी गावया आमचे संगी. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेजू दिवं तुजी ससा आमकां, दिवं तुजी ससा. सकट सांगाता. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेजू दिवन तुजी ससा आमकां, दिवन तुजी ससा. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जिणेंत अडसतना, कश्ट समस्या येता आसतना जेजू म्हाका पळयता. तो केवल पळयता मात न्ही, ताचे ताणू सुटका दिवंक म्हाका तो तयार आसा. पूण हांवें तें ताचे तें हांवें ताचे तें वचोंक जाय. कुर्डे जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव म्हणून ते जेजू सांगाता ते गेले. जेजू लागीं ते गेले आनी जेजून तांकां आपुडले आनी तांकां दिश्ट दिली. एक कोडकार सगळोच तो कुसुल्लो. समाजेंत ताणें येवंक नातिल्लें, लोकां मुखार ताणें येवंक नातिल्लें, तरी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तोय जेजू मुखार गेलो आनी म्हणालो, तुका मन आसा तर तुज्यान म्हाका गूण करूंक जाता. तो कोडकारी जेजू शीन गेलो. बार्तिमेव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक कुरडो भीक मागोवन आसलो. सोमये सताळ आयकलेंच व्हडा ताळ्यान तो बोब मारता, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव. जेजूक ताचो ताळ आयकता. जेजू थंयसर रावता, बार्तिमेवाक लागीं आपयता आनी कितें जाय म्हूण विचारता. तोच जेजू मोगाच्या भावान आनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचे समकार आसा. आमकां हर एकल्याक तो पळयता. आमच्या हर एकल्याचे कश्ट दूख बेजाराय तो जाणा आसा, समस्या जाणा आसा, कुटुंबाच्या समस्या तो जाणा आसा. आमचे तेचे पाठ सवय ताका कळीत आसात. सकड्या सम्य मुखार आमी दवरुया. ह्या सगळ्या आमच्या गरजां पासत आमी आतां एक गडी बरो मागया. तुमची जाप आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. पवित्र साहेबे पासत आमी मागया. पवित्र साहेबेत देवाची शुभ वार्ता परगट करच्या सर व्यक्ती पासत, पापा पासत, सर्व बिस्पां पासत, याजाकां पासत, धार्मिकां पासत, लायक मुखेल्या पासत, सुवार्ता परगटतल्या पासत आमी मागया. देव तांच्या सांगाता रावों दी. पवित्र आत्म्याची सकत तांकां मेळोवन दी. शुभ वार्ता परगट आसतना कितेंच वायट अनवरा घडनासाय जेजूस तांकां राखोन दी म्हूण आमी मागया. तुमची जाप आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. प्रत्येक जावन आमच्या राजकीय मुखेला पासून आमी मागया. आमकां कळीत आसा जायत्या अनवरा घडोवन आसात, जायतो लोक मरणून आसा. ह्या मुखेल्यांक फावो ती जानवाय पवित्र आत्म्याचें सकत तांकां मेळोवन दी. त्या मुखांत सगळ्या आमच्या देशांत, राष्ट्रांत, सगळ्या संवसारात बरो शांती समाधान स्थापन जावन दी म्हणून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तां पासत, मालगड्या पासत, भुरग्यां पासत, युवजनां पासत आमी मागया. पिडेत वळवळच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. आमचे कडेन मागो सांगले समेस्त व्यक्तीचो उगडास काडुया, तांचे पासत आमी मागया. पवित्र आत्म्याची ससाय तांकां मेळोवन दी. हर एका ताच्या कश्टान वरांत पवित्र आत्मो तांकां सांगात दिवन दी. हर एका विघ्नांतलें तो तांकां राखून दी म्हूण आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थना ये सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. एक घडी बरी आमी मावून रावया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. सर आमच्यो गरजो, आमचो हुस्को, आमचे समस्ये आमी सोम्या मुखार दवरुया. आनी एक चरण आमी गावया. आयक मोचे मागणे सोम्या देवा, उधार काळी तोंदी माका आयच्या दिसा. आनी एक पोटी. आयक मोचे मागणे सोम्या देवा, उदार काळी स्तुती माका आयच्या दिसा. सगळ्यांनी उबी रावया. देवाच्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಪಾವನ ಮಾರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನ ಮಾರೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಗೆ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಗೆ. सांव पावलान फिलिपीघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासाप, दुसरो अध्याय, दुसरें तावन पंचवें वाक्य. एकच मोगान, एकच आत्म्यान आनी एकच मनान एकवट सांबाळणं म्हजो संतोश तुमी भरपूर करा. स्वार्थाक पडून वा पोकळ दवलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात, बगार खालत्या मनाचें जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. तुमचो स्वंत आदाय पळयनाकात, बगार हेरांचें बरेंपण तुमी सोदा. तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं. देवाचें उतार हें. बशा आयच्या वाचपाचो मोठो सार अंश जावन आसा. सांव पावलो फिलिपेकारांक म्हणटा, तुमी मनशाच्या चिंतपा प्रमाणे जियेनाकात, बगार क्रिस्ताचें मौन तुमचें जावं दी आनी अशें रुपांतर तुमचें मौन जावं दी म्हणून. कित्याक आमचें हर एकल्याचें मनां रुपांतर जावचें गरज आसा. जर तर आमी पळयलें तर आमचें मौन म्हळ्यार थंयसर चिंताप आसा, थंयसर जाणवाय आसा. एक मनीस सलवता वा जैत मेळटा जाल्यार ताज्या चिंतपा वरवीं. एका मनीस दुबळो जाता वा ग्रेस जाता जाल्यार ताज्या चिंतपा वरवीं. एकल्याक आमी मूर्ख ह्या जाणवंत म्हणटा जाल्यार ताज्या चिंतपा वरवीं. एकल्याक आमी मुखेली आनी एकल्याक फाटलावदारी म्हणटा जाल्यार तसो व्यक्ती जाला जाल्यार ताज्या चिंतपा वरवीं. जर तर एकलो आळशी या क्रियाळ जाला जाल्यार तांच्या चिंतपा वरवीं. एकल्याक आकर्शीत जाता एक वस्तू आनी एकल्याक ती तासार भोगता जाल्यार तें चिंतपा वरवीं. अशें साबार संगती तुमच्या मुखार दवरयेत. हर एक संगत आमच्या चिंतपा वरवीं, आमच्या जाणवाये वरवीं अशें आमकां आमच्या जिवितांत घडटा. आज आमी ह्या परिस्थितीर हर एकले आमी आसा जाल्यार आमच्या चिंतपा वरवीं आमी ह्या परिस्थितीर आसा. त्या देखून आमी आयच्या दिसा नियाळटले हांव आमची परिस्थिती आनी मुखल्या दिसांनी बरी जायची जाल्यार आमचें मन, आमचें चिंतपां, आमची जाणवाय, आमची बदलावण जाय जाय. आतां जेजूचें मन कशें एक उदाहरण आमी पळयता. सामदेवाच्या 13व्या 44 वाक्यांत सर्गींचें राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एका दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता, उपरांत संतोशान वचून तें आपणें आस्त बुद्दीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. हांगासर आमी पळयलें जाल्यार जेजूचें दैवीक मन कशें म्हळ्यार सर्गाराज एक वर्तें देणें आनी हें जाणा जाल्लो मनीस लौकीक संगतीक पुरा सोड सोडता आनी तें एक देणें मेळच्या खातीर वावुरता. मनशा सैम तशें न्ही. मनशा सैम मनशा चिंताप तें मेळटा की ना गी मुखार कितें आमी नेणाव. आमी सांगचें आसा हातांत आसलें एक सुकणें सोडून त्या बोल्यान 2 सुकणीं आसात म्हूण ताज्या फाटल्यान येचें न्ही म्हणून. तूं संवसाराचें इतलें पुरा तुका ग्रेसकाय मान मर्याद गौरव आसा हें पुरा सोडून देवाच्या राजाक तें विंचें, तें मोलादीक म्हूण चिंतचें तें आमचें मनशा सैम न्ही. त्या देखून इसाया प्रवादीच्या 55 8व्या वाक्यान सर्वेस्पर देव म्हणटा, म्हजीं चिन्नां तुमचीं चिन्नां न्ही, म्हज्यो वांटो तुमच्यो वांटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. म्हळ्यार आमची चिंतना आनी सर्वेस्पराचीं चिंतना मुस्तू व्यत्यास आसता. आमचें मन आनी क्रिस्ताच्या मनाक मुस्तू व्यत्यास आसा. केदाळा आमी रुपांतर जाता हायर लेवल उंचल्या पावंड्याचें मनस्थिती आमचें तें आसता की थवळ आमी उंचल्या पावंड्यार वचूंक शकता. थोडीं उदाहरणां मुखांतर जें कितें हांव सांगता तें हांव अर्थ करूंक पळयता. पयल्यान पयलें सारकें चिंताप सांगता कितें म्हळ्यार खंत दूख सलवणी मेळ्ळ्यार जिविताचो उद्देश जारी करूंक हें आसा तर आमी संतोशान तें भोगचें आसलें चिंताप आमकां आसा जाय. आमच्या जिवितांत मुस्तू कश्ट येतात. कश्ट आयिल्ले कुडले आमी कंगाल जाता. हर एकलो मनीस कश्ट आयिल्ले कुडले कंगाल जाता, बेजार जाता, कंज जाता. जर तर क्रिस्ताच्या मना बरी रुपांतर जाल्लें मन जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार ते कश्ट, ते दूख, ते खंत, ती सलवणी कित्याक म्हज्या जिवितांत येता? म्हज्या बऱ्यापणाक तर म्हाका तातूंत दूख या खंत भोगना. उदाहरणाक जाकोबाचो पूत जुजे आशिल्लो, ताका ताजे भावसू ताका फुट्टू बांय घालतात, गुलाम जावन ताका आनी एकल्या विकतात. उपरांत खंयसर वेता थंय पोंतीफारा येता, ताजी बायल ताजेर फुटकरो आरोप ह्या व्यक्तीचेर घालता आनी ताका काण जैलाक घालता. जैलाक गेल्ल्या कडेन थंयसर एकलो दोगांक सोपणां पडटात. त्या सोपणां पडिल्ल्या वेळार हो सांगता अर्थ असो सांगता, एकल्याक सांगता आळे तो फाटीं तूं राया कडशीन येता आसतना उडास दवर मुजो म्हणटा, पूण तो मनीस उडास दवरना. इतली पुरा विविध तरेची खंत बेजाराची घटना जातात. आनी असलो व्यक्ती मुखल्या दिसा तो एक इजिप्ताचो एक प्रमुख मंत्री जावंक पावता. आनी थवळ हाका विकल्ले भाव हाचे सांगाता येवन भियान थरथरोन आपणाक बोक्षी जाय म्हणून मागता आसतना थंयसर त्या जुजेन सांगलीं उतरां आमी उडास दवरूंक जाय. उत्पत्ती ग्रंथान 50व्या अध्याय 20 वाक्य म्हणटा, तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतिल्लें पूण देवान तें बऱ्याक पड अशें केलें. जें आतां घडटा तें घडशें करच्या खातीर म्हणजे साबार लोकांचो जीव वांचोवच्या खातीर ताणें अशें केलें. देखून तुमी कांय भियेनाकात, हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक सांबाळटलो अशें ताणें तांकां बुजयलें आनी तांकां धैर्य दिलें. मनशां सैम जाल्यार खाली चिंतपान कितें म्हणटा हांव, तुवें तशें म्हाका केल्लें न्ही, तशें जालें न्ही, अशें जालें म्हूण आमी खंत करता. या ताणें तशें केलें म्हणून केदाळे ग्रज्जत दवरनासता हांव. पूण हांगासर आसलो एक व्यक्ती उंचल्या पोंगडाचें ताजें चिंताप, तो चिंता जें कितें म्हज्या जिवितान घडटा सर्वेस्वराक गुत्ता म्हाका कितें म्हण उद्देश आसा म्हज्या जिवितान, जें कितें म्हज्या जिवितान कश्ट येतात तोंदरे ना म्हाका सर्वेस्वर उखल धरता म्हणलो तें चिंताप त्या मनशाचें त्या मनशाक तितल्या उन्नत स्थानाक करून पावयलें. जेजूच्या जिवितान जाल्यार आमी पळयता थंयसर सांजुवाच्या 11व्या 8व्या वाक्यांत तो फाटीं थंयसर जेरुजलेमा वसाचें म्हणटा आसतना सीस ताजे म्हणाले, सीस म्हणाले, मेस्त्री आत्तां जुदेव तुका पात्रावंक सोदतले आनी तूं थंयस फाटीं वेताय की ते तुका पात्रावंक सोदून आसात आनी तूं म्हणटाय फाटीं येता म्हणून. कित्या खातीर? कश तुका आसात, तुका इन्सल्ट करतात, तुका जिविशी मारूंक सोदतात आनी तूं थंयसर फाटीं वेताय. जेजूक समार्यागर स्त्री मेळिल्ल्या वेळार ती स्त्री ताजें आयकता आनी तें शुभ वार्ता तें तेजें बरें सांगलें कितें आसा उरल्या समार्या घरांक सांगूंक वता. सीस येवन म्हणटा तूं जेव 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 म्हणटात, पूण जेजू म्हणटा ना म्हाका जेवण नाका. हे चिंता एका कित्याक जेवण नाका, कित्याक जेवण नाका, तांकां टेंशन कित्याक म्हाका कोणें हाडून दिलें काय म्हणून. जेजू म्हणटा म्हजें खाण आनी एक खाण आसा, तुमकां गुत्तून नातलें तें खाण म्हजें जावन आसा. म्हळ्यार जिविताचो उद्देश जारी करचें म्हजें खाण. आमच्या जिवितांत आमी पयल्यान पयलें उडास दवरी जाय. हायर लेवल ऑफ मायंडसेट, आमची मनस्थिती उंचल्या पावंड्याची पावता आसतना आमी एक स्थितीक येवन पावता जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें हर एकी आमच्या बऱ्याक घडटा. जेजूच्या जिवितांत जायतीं कुडू घटना घडिल्लीं. ताका आरण्या गेल्ल्या वेळार थंयसर थाळण्यो जायत्यो आयिल्ल्यो. उपरांत शास्त्री फरिजेव ताका मुस्तू ताणें उपाद केले, मुस्तू पळोवन ताका फत्रावंक पळयल्लें, तरी पूण तो चंचल जावना. कित्याक? जिविताचो उद्देश तो जाणा आसलो, ताजी मनस्थिती सकयल येवना, टेंशन जावना, बगार ह्या उंचल्या मनस्थितीर तो गेल्ल्या वरवीं जेजूक ताज्या जिविताचो उद्देश जारी करूंक शकलो. दुसरी संगत आमचे चिंतपा विशय आमी चिंतता आसतना उडास दवरय जाय. आमची मनस्थिती भावार्थाची मनस्थिती जाय जाय न्ही भियाची मनस्थिती. मुस्तुपुटी आमच्या जिवितांत आमी फाटीं सरता, सोलवता, अकमनालिसायक पडटा. कित्याक म्हळ्यार आमकां भें. भावार्थाची मनस्थिती, भावार्थाचें चिंताप आमचे थंय नातल्या वरवीं आमी सलवता. आमी पळयता गाणनाच्या पुस्तकांत 13व्या अध्यायांत 30व्यान एक तावन मोत्रडें वाक्य पर्यंत अशें म्हणटा, खालेबान म्हळें आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाय, आमच्यान तें जाता. म्हळ्यार मोयजेन जण धाडिल्लें थंयसर वचून त्या काना शाराक वचून आमी झूज मांडून जीक मेळूंक जाता की म्हणटाना जोशू आनी कालेब कितें म्हणटात, आमकां जाता वचोंक म्हणटात. पूण तांचे बराबर गेल्ल्या मनशांनी जाप दिली, त्या लोकां विरोध झुजूंक आमच्यान जावचें ना, ते आमचे की चड बळिश्ट आसात अशें आपूण खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशयांत ते वायट गजाली उलयले. आनी ताणें म्हळें आमी खबर काडूंक गेल्लो देश आपल्याच निवाशांक ग्रास दिता आनी थंय पळयल्लो हर एकलो मनीस दैत्याक गात्र आसो. आतां हांगासर आमी पळय जाय दोन तराच्यो मनस्थिती. जोशुआ आनी कालेब म्हणटात आमकां साध्य आसा. कित्याक? मुडो दर्यो दोन वांटे केल्लो तो देव, ताजेर तितलें बळ आसा, त्या पुराय इजिप्ताच्या सैन्याक सोलवयलां जाल्यार आमकां ते कितलेय गात्राचे जावन दी आमकां सोलोवंक साध्य आसा म्हणलें तांचें तें भावार्थाचें चिंताप. उरिल्ल्या व्यक्तींचें चिंताप ना ते दैत्य गात्राचे आसात त्या देखून आमकां जायना म्हणून. आनी ताजे परिणाम कितें जाता, 40 वर्सां हे इस्रायलगार आरण्यान भोंवचें पडलें मोगाच्यान. एक चिंताप भिवकोरेन चिंताप 40 वर्सां ताणें कश्टाचें पडलें. आमच्याच जिवितांत आतां आमी पळोवंक जाय कितलेशे फावटी भावार्थ नासतना भियान आमी चिंताप केल्ल्या वरवीं आमी फाटीं सरल्या आनी आजुनूय आमी मुल्यांत आसा. आनी कोणगी धैर्यान गेलो देव म्हजे लागीं आसा हेंकां आपोवंड मागीर एन्नडदा आपोवंड म्हणून येता तो मुखार जैत व्हरून व्हडलो बिजनसमॅन गी, व्हडलो एक पॉलिटिशियन गी, व्हडलो एक व्यक्ती तेज्या जिवितान सदान करून वयर खंयगी वचून पावलो. खंयसर खंयसर आमची मनस्थिती परिवर्तन जावची गरज आसा, आमची मनस्थिती रुपांतर जावची गरज आसा. ना जाल्यार भावार्थ ना जाल्यार आमी भिवकरपणान नासल्यार आमी फाटींच सरता असलें चिंताप बदलावण्याची गरज आसा. तिसरें, आमकां हर एकल्यांकी दुस्मान म्हणले आसात. आमी कांय करना जाल्यार आमचेर बेश्टेच दुस्मान कांय काण येतात. ह्या आनी एकले खंयचे आमच्या कुटुंबा विरोध आमच्या समुदाय विरोध आसा जायत तितले. आतां दुस्माना विरोध जैत कशें जोडचें गे म्हणलें सवाल. दुस्माना विरोध जैत आमी मेळाचें जाल्यार आमचें चिंताप खंयच्या मट्टाचें म्हणल्यार रोंदोवन आसा. एक उदाहरण ताका, थंयसर गोलयत आशिल्लो, गोलयता विरोध झुजोंक सगळ्यांक असाध्य म्हूण चिंतिल्लें. कित्याक तो एक व्हडलो झुजारी, दैत्य गात्राचो जिवी आनी ताजे विरोध झुजोंक जायना. पूण दावीद वचून म्हणटा हांव ताजेर झुजता म्हणून. आनी तेदाळचें एक संभाशण जें कितें सावरया आनीक दाविदा मदें जाल्लें मुस्त अर्थभरीत जावन आसा. पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकान 17व्या अध्यायांत म्हत्वपूर्ण आनी म्हत्वलीन वाक्य अशें म्हणटा, पूण सावलान दाविदाक जाप दिली, ह्या फिलिस्त्या विशीं वचून ताजे कडेन झुजोंक तुज्यान जावचें ना, तूं आजून एक भुरगो आनी तो आपल्या तरणाटपणांत एक झुजारी. दाविदान सावलाक म्हळें, तुजो सेवक आपल्या बापायच्या बोकऱ्यांक सोरोवन आसलो आनी हर एक कोटी एक शींव वा आस्वेल येवन हिणांतल्या एका बोकऱ्याक धरून व्हरतना हांव ताजी पाट धरून वेतलो आनी ताका मारून बोकऱ्याक ताज्या पासांतलो सोडयतलो. तो म्हज्या आंगार पडलो जाल्यार हांव ताजी काडकी धरतलो आनी ताका बोडोवन जिविशी मारतलो. तुज्या सेवकान एका शिवाक आनी आस्वेलाक जिविशी मारल्यार आनी ह्या बेसुन्नती फिलिस्तियाक ताचीच गत फावो जातली, कित्याक ताणें जिवंत देवाच्या फौजांक सवाल केला. दाविदान फुडें उलोवन म्हळें, ज्या सर्वेस्परान म्हाका शिवाच्या आनी आस्वेलाच्या दावल्यांतलो वाटयला तसो सर्वेस्पर ह्या फिलिस्तियाच्या हातांतलो म्हाका वाटयतलो. सावलान दाविदाक जाप दिली, वो सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. कितलें एक बरें एक एक संभाशण. एक भुरगो तूं आसात ते म्हजे कडेन व्हडले व्हडले झुजारी आसात, त्या झुजाऱ्यांक सगळ्यांनी वट्ट मेळून ताका ताजे केंस हालोवंक जाता आसतना आनी तूं एक भुरगो, तुवें कशें करूंक साध्य, तुवें कशें करूंक साध्य. आनी हो दाविदाचें चिंताप कितें आसलें, दावीद म्हणटा हांवें हाचे पयलीं म्हज्या जिवितांत साबार घडितां घडल्यांत, पूण म्हजे सवें सर्वेस्पोर आसलो आनी त्या खातीर शिवाकी हांवें जिवशी मारला, तर ह्या व्यक्तीक म्हाका जिवशी मारूंक साध्य आसा. हाचें चिंताप कित्याक सर्वेस्पोर म्हजे सवें आसा, म्हाका साध्य आसा कित्याक सर्वेस्पोर म्हजे सवें आसा. आनी ह्या चिंतपान गेल्लो वो दावीद आमी जाणाव गोलयताक एकाच फातरान, खाब्याच्या एका फातरान तो जिविशी मारता. सगळ्यांनी चिंतलें येद्या व्हडल्या दैताकृत्या राक्षसाक जिविशी मारूंक साध्य ना, कित्याक तो व्हडलो म्हूण चिंतलें जाल्यार दाविदान चिंतलें हांवें एक फातर मारल्यार तो व्हडलो व्यक्ती जाल्ल्यान, व्हडलो जीव आसो जाल्ल्यान ताका सुकोवन काडूंक जायना, शीद वचून ताका फातर मारता म्हणून. असलें चिंताप आमचें करना आमच्या दुस्मना वयर जैत व्हरूंक जाता. सर्वेस्पोर म्हजें सवें आसा, सर्वेस्पराच्या नांवी हांव म्हज्या दुस्माना विरोध जैत व्हरता. म्हळ्यार कंडिजावनी आमच्या आमच्या दुस्माना विरोध आमी जैत मारूंक साध्य आसा. पूण त्या दुस्मानाचे प्रभाव, दुस्मानाचो दुडू, दुस्मानाची सकत जर तर तित्त वर्णन करना मनीस केदाळा रावता गे, तो मनीस फाटींच आसता. ताका सोलवणी आनी ताका त्या मनशाक सोलवणी मेळटा, दुस्मानाक सोलोवंक जायना. त्या देखून आमचें चिंताप हायर लेवल उंचल्या पावंड्याचें जाल्या शिवाय, आमचें परिवर्तन जाल्या शिवाय जिवितांत जियोंक कश भोगतात मोगाचें. चवथे विचार, आमचे साबार नैतीक मौल्यां आसात, नैतीक मौल्यां आसात. ती मौल्यां मुस्तुपोटी आमी भियान आमी सोडटा, आमकां ती फॉलो करूंक जाता आसतना. नैतीक मौल्यां या बरेंपण कितें आमचें आसा तेसलें दोन काणूची मनस्थिती आमकां आसूंक जाय. उदाहरण एक तुमच्या मुखार ह्या दानियलाचें दवरता. दानियल थंयसर राय सशीन गेल्ल्या वेळार दानियलाच्या पुस्तकांत पयल्या अध्याय 8वें वाक्य म्हणटा, पूण आपूण रायाचें जेवण जेवन आनी दाका सोरो पिवन आपणाक बसटोवचो ना म्हूण दानियलान निश्चय केलो. देखून दानियलान आपणाकच बसटोवंक मुखेल इजड्यान ताका कारण दिनाय म्हूण ताणें ताजे लागीं विनंती केली. उरलें जाल्यार आमी आमी आमच्या त्या परिस्थितींत जाल्यार कितलें भिवन आसता. रायान एक आमकां चान्स दिल्लें तो व्हडलें, ताज्या घरा येवन आमकां खाण जेवण दिता, आमी खाल्याक करूंक साध्या त्या राया मुखार रावचें कशें. हांगासर आसा एक दानियल, तो म्हणटा म्हजी नैतीक मौल्यां सोडणू, म्हजी चिंतपां म्हजी मौल्यां सोडणू हांव असलें खाण त्या रायान बोंब्याक भेटयल्लें खाणां तें हांव खावचो ना. देखून तो वेगळो रावता, वेगळो रावता. आमी पळयता दानियलाच्या 6व्या अध्यायांत अनेक गणीत थंयसर घडटा. हो दानियल दिसाक 3 फावटी मागणें करनासलो. आजचे सांगत आसल्यार सगळ्यांक मोसोर जाता, मोसोर जाता. आका कशें म्हणून सकयल घालीचे रायाकाचेर भारी अभिमान, आका शिरकयता म्हणटात. राया कडेन वचून सांगतात, राया 1 म्हयनो म्हणसर तुका मात्र सगळ्यांनी नमस्कार, तुजे कडेन मात्र मागाय, कोणी दुसऱ्या कडेन मागलें जाल्यार तांकां शिंवाच्या दलयेन तांकां घाली जाय. आनी राय असले एक आज्ञा दिता. आमी 6व्या अध्यायान पळयलें जाल्यार राय असले एक आज्ञा दिता. ते म्हणटात दुसऱ्या खंयच्याय देवा लागीं वा मनशा लागीं प्रार्थना करीत जाल्यार ताका शिवाच्या दुलींत उडोवंक जाय. राय अशी एक राजाज्ञा दी आनी आज्ञापत्राचेर सही कर. मेदियाचो आनी पारशियाचो कायदो रद्द करूंक जायना तशें ही आज्ञाय केदींच बदलची न्हय. दारियस रायान आज्ञापत्राचेर सही केली. रायान आज्ञापत्राचेर सायन केल्या म्हूण दानियलाक कळीत आसलें जाल्यार तो आपल्या घरा गेलो. ताज्या दारा घराच्या वयल्या कुडाचीं जनेलां उक्ती आशिल्लीं आनी ताणें आपल्या दिमयांचेर पडून आपल्या संवये प्रमाणे दिसाक 3 फावटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केलें आनी तेजी स्तुती केली. आनी पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? पवित्र पुस्तक म्हणटा अशें केल्ल्या वेळार, अशें केल्ल्या वेळार उरले पुरो धांवून येतात रायाक वचून सांगतात, आळे ताणें केलां, ताका वचून दोलेन घाल, शिंवाच्या दोलेन घाल. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या प्रमाणे घालें. तरी पूण ह्या मौल्यांत भरलेल्या ह्या दानियलाच्या जिवितांत सर्वेस्पराक आपूण आराधन करतलो, राज्याज्ञा वरती न्हय. म्हजी मौल्यां कितें दिसाक 3 फावटी हांव मागणें करचें तें हांव कितें कशें सांडचो ना. असली मौल्यां दवरून असल्या चिंतपाच्या व्यक्तीक सर्वेस्पर देव त्या शिंवाच्या तोंडांत राखता मोगाचें. आनी पळोवन राय जपता, रायस ताका उंचल्या पावंड्याक स्थानमान दिता. त्या देखून मुस्तुपोटी आमी आमच्या जिवितांत जियेत आसतना आमची मौल्यां कितें आसात, आमचो भावार्थ कितें आसा, आमचो आमचे धर्म कितें आसा ताजे तावन वेगळें जावचें न्हय. आमी ताजे तावन वेगळें जावचें न्हय, बगर धर्मा प्रकार जियोंक आमचें चिंतपां, आमचीं भोगणां त्या प्रमाणे आमचीं मनां आसूंक जाय. 5वें, आमी बरें करी जाय म्हणलें चिंताप आनी हातीन घेतिल्लें काम तें मुंदवर्सता म्हणलें दृढ निर्धाराचें चिंताप मन आमचें तें केदाळे आसा जाय. खंयच्याय त्या जिवितांत कितलीं कामां आमच्या जिवितांत दिसपडत्या जिवितांत साबार कामां आमी करता, साबार आसता, पूण खंयचें एक बरें काम धरलें जाल्यार मोदें सोडून जावचें न्ही, मोदें सोडून जावचें न्ही, बरें करूंक आमी पळय जाय. एक उदाहरण नेहमियाचें हांव दिवन आसा. नेहमाच्या पुस्तकांत दुसऱ्या अध्याय 17व्या वाक्य म्हणटा, उपरांत हांवें तांकां म्हळें आमी कितल्या कश्टांत आसा म्हूण तुमी पळयतात. जेरुजलेम पाड पडलां आनी ताजे दारवाटे लासून गेल्यात. येया जेरुजलेमाच्या पागाराचें पुनर्निर्माण करुया अशें फुडें आमी निंदा भोगचें ना. हे बऱ्या मनान ताणें जेरुजलेमाचें पाड पडलें पळोवन पागोर परत्यान प्रारंभ करता, धरूंक तो बांदूंक प्रयत्न करता. 6व्या अध्यायांत आमी पळयल्ल्या दुसऱ्या तावन 4थ्या वाक्यांत सनपलटान आनी गेशेमान म्हाका हो संदेश धाडलो, ये आमी ओनोफलकाच्या हापेकेऱ्यान सांगाता मेळोवया. ते म्हाका वायट करूंक चिंतले तरी हांवें तांचेशी दुतांक धाडून ही जाप दिली, हांव आतां एक व्हड कामार पडलां देखून म्हज्यान येवंक जायना. हांव हें सोडून येन जाल्यार तें अर्देरस रावतलें. 4 फावटी तांणी म्हाका तेंच आमंत्रण धाडलें, हांवें तांकां इस्स जाप दिली आनी तो वचोंक ना. आनी त्या देखून ताजें काम तो पूर्ण करूंक पावलो. आमच्या जिवितांत मुस्तुपटी आमी थोडीं कामां हातीन धरता, मोदें कितेंगी जाता आनी ताच्या फाटल्यान वचून बसता. चिंताप जें कितें आमचें आसा तें आमचें मन दृढ तरान बरें करता आसतना फाटीं सरचें सरनातलें जाल्यार चिंताप आमचें तें आसूंक जाय. जर तर बरें करनच वेताना अनेक लोक आपयता म्हणून अनेक सन्निवेश जाता म्हणून ताज्या फाटल्यान गेलें जाल्यार आमी सोलवता मोगाच्या न्हू. हांगासर एक स्पश्ट उदाहरण म्हाका आनी तुका सांगता, केन्नाय आमचो उद्देशा कुशीन आमी गुमान दवरी जाय. आमचें चिंताप तें उद्देश जारी करचें तसलें मन आमचें तें स्पश्ट तरान आसा जाय. वेळाच्या बोन 1-2 पॉयंट सांगून हांगासर अखेर करता. अनेक सवे विचार यशस्वी जोडी जाय तर आमचें चिंताप सन्निवेशाचेर केंद्रीकृत जायनासतना जिवितांत आसच्या उद्देशा वयर केंद्रीकृत आसा जाय. आमचें चिंताप कितें आसा जाय, सन्निवेश आमच्या बोवारी सोय आसूंक पुरो, ताजे वयर न्हय. आमचें चिंताप, आमचें चिंताप ह्या सन्निवेशाचेर न्हय, आमचो उद्देश कितें बरो जिविताचो आसा तें जारी करच्या विशयान आसा जाय. आमी पळयता फिलिपेकारांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत 11 वाक्यांत सांव पावल अशें म्हणटा, कित्याक खंयच्याय स्थिती गतींत हांव आसान तरी सदांच दादोसपणी जियोंक हांव शिकलां. तो कितें म्हणटा, खंयच्याय स्थिती गतींत आसूंक पुरो, म्हाका मारला मुस्तुपटी, म्हाका बंदेन घाला मुस्तुपटी, म्हाका मुस्तुपटी तिरस्कृत केला, म्हाका जायते म्हाका सोसूंक मेळना, तरी पूण तो म्हणटा खंयच्याय स्थिती गतीन हांव आसान तरी सदांच दादोसपणेन हांव जियोंक शकलां. अल एक मायंडसेट आमकां आसा जाय, अल आमचें मन असल्या चिंतपाचें मन आसता तर आमी आसूंक जाय मोगाच्यान. आमच्या जिवितांत मुखार येता आसतना साबार घडीत आमच्या जिवितांत घडटात, कितेंय घडोवन दी, खालेंय जावं दी, खंयचोय सन्निवेश येवं दी, पूण आमची मनस्थिती दादोसपणाची, संतोशाची आनी उल्हासाची असल्या मनस्थितीन आमी वचोंक जाय. आनी सांव पावल रोमागारांक बरयल्या 12व्या अध्यायांत 2 वाक्य ह्या प्रमाणे सांगता, ह्या संवसाराची साल तुमी आदार नाकात, बदलाक तुमची मनां नवीं जावं, तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं, तवळ तुमी देवाची खुशी कुतें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. तुमची मनां नवीं जावं, तुमची मनां नवीं जाल्ल्या करीत, तुमची मनां रुपांतर जाल्ल्या करीत तुमी उंचल्या पावंडाचें जिवीत, यशस्वी जिवीत जियोंक शकनात. त्या खातीर परत सांव एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रान 4थ्या अध्यायांत 23 वाक्यान म्हणटा, तुमचें अंतस्कन आनी तुमचें चिंताप नवें जाय जाय. जर तर आमचें चिंताप नवें जायना, रुपांतर जायना, आमी ल्हानशें भुरगें पळय कशें आसता तस प्रमाणे निब्बर खाण आमकां खावंक जायना मोगाच्यान. हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 14व्या वाक्यांत सांव पावल म्हणटा, निबर खाण व्हड जाल्ल्यान जायत्या अनुभवान बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणलें समजोणी आशिल्ल्यान, नाजाल्यार कित्याक 13 वाक्य म्हणटा, जो कोण दूध मात्र पियेता तो आणखी बळका बरे, आणखी बळका बरे. आमची मनस्थिती उंचल्या पावंडा पावल्या करीत आमी जैताचें जिवन जिवंक जायना. आमी सलवणेचें, दुबळिकायेचें, कश्टांचें, अकबानलिसायेचें जिवन जियेचें पडटा. आमचें जिवन समृद्धेचें, आमचें जीवन मान मर्याद गौरवाचें, आमचें जीवन उंचल्या पावंड्याचें यशस्वीचें जाय जाल्यार आमची मनां, आमचें चिंताप हायर लेवल, आमचें जाणवाय उंचल्या पावंड्याचें जाय जाय. ना जाल्यार त्या मट्टाक आमी वचूंक शकना. त्या देखून असलें उंचल्या पावंड्याचेर गेल्ल्या वेळार आमचें मन थीर स्टेबल जाता आनी आमकां समाधानाचें जिवन आमकां जिवंक शकता. इजाय प्रवाच्या 20 अध्यायांत तिसरें वाक्य म्हणटा, ताचें मन थीर आसा तो ताका शांती, तूं ताका शांती समाधान दिताय, कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात. मन आमचें थीर आसचें, मन आमचें बरें जाणवायचें, बरें चिंतपाचें आसल्या वेळार सगळ्या जिवितांत शांतेचें आनी समाधान आमकां शकता. आनी ह्या खातीर पवित्र आत्म्याक आमी हांगा साक्रामेंतार मागता आसतना पवित्र आत्म्याची मजत मागया. कित्याक कोरीन घरां बरयल्या पयल्या पत्रांत 2 अध्यायान 10वें वाक्य म्हणटा, आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूंची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सोदना करता. मनशा सैमान मनशा ते आसा तो आत्मो शिवाय हेर कोण ताजे भितर गूट समजून घेत. तशेंच देवाचे गूट देवाचो आत्मो शिवाय हेर कोणूच येना. त्या देखून देवाचो गूट आमी जाणा जाय जाय, ताजें चिंताप कितें म्हणल्यार आमी जाणा जाय जाय. आमचीं चिंतपां सर्वेस्पराच्या चिंतपा वरी उंचल्या मट्टाची जाय तर पवित्र आत्म्याची ससाय हांवें तुवें मागोवंक जाय. आनी ह्या मुखांतर आमची मनां क्रिस्ताच्या मना वरी उंचल्या पावंडा केदाळा पावता आसतकीर त्या वेळार आमच्या हर एकल्याचें जिवन उंचल्या पावंडाक आमी पावतले. हांव आमची मनां रुपांतर जातली आनी आमचें जिवन बरें रुपांतर जाल्लें उंचल्या पावंडाचें आशिर्वादाचें बेसावांचें जीवन आमचें जातलें. सर्गींच्या बापा, समर्पण करता आमकांच तुज्या हाती. आमचें चिंताप परिशुद्ध कर सोम्या, तें चिंताप दैवीक जावन मारपाट कर सोम्या. त्या चिंतपांत बरें करची सकत आटापून आसून दी सोम्या आनी निरंतर तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत दिवन बरें चिंतूंक, बरें करूंक आनी जिवितांत यशस्वी जावंक तुजी कृपा आमा सुमेस्तांक लाभय म्हण मागता हांव. समर्पण करता हांव सोम्या आमचो राष्ट्र तुज्या हाती. ह्या राष्ट्रांत जियेत आसतना हर एकल्याक जाय जाल्लें रक्षण तूं फावो कर सोम्या. नानान त्या जाग्यांनी जावचें सर्व अहितकर घटना निवराय सोम्या. हर एका मनशाक गौरव मेळोवंक, मान मेळोवंक आनी समाधानाचें जीवन फावो जावंक तुजो दैवीक आदार लाभय म्हण मागता हांव. Hallelujah, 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 hallelujah. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ, ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು, ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. मगळा सोम्या, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलेली बळवंत हतेरां जावन हर एका बावाडत्यान मारपाट जावंक जाय जाल्ले परिवर्तनाची सकत आमचेर धाड सोम्या. आमचे पातकी सैमातावन आमकां सुटका लाबोवन आमी तुजो पाटलाव करूंक आमच्या पातकांचे प्रायश्चित करणं आमकां सामी नितळ तरान सांबाळूंक जाय जाल्ली कृपा तूं आमा सोमेस्तांक लाभय सोम्या. सदांच तुजो आदार पवित्र आत्म्या मुखांत्र आनी तुज्या उतरा मुखांत्र जोडून घेवंक, पवित्र पुस्तकाचे वाचप सदांच आमी ध्यान करूंक जाय जाल्ली जाणवाय बुदवंतकाय दिवन त्या उतरांचो पुंडायेचो अर्थ जाणा जावचे तसले भाग आमा समेस्तांक लाभय म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ, ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿದ್ದು, ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸಿದ್ದು. पवित्र आत्म्या तुज्या फळांनी आमकां नेटय. मनशा सैमाचे जावन आशिल्ले हर एक तरेचे राग, मसर, हगे, द्वेश असल्या रक्तमासाचे हर एक खोट्यो योजना आनी सर गुण आमचे तावन हुमटून काडणं तुजी फळां आमचे थंय रुता कर पवित्र आत्म्या. आमी त्या फळां मुखांत्र तुका मानवाची जिणी जिवंक आदार लाभय आनी तशेंच त्या फळां मुखांत्र हेरांचें बरेपण आमी करूंक तुजो दैवीक आदार आमकां फावो कर म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. ರೋಷ ದ್ವೇಷ ನೀಗಿಸಲು, ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು, ರೋಷ ದ್ವೇಷ ನೀಗಿಸಲು, ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು, ಶಾಂತಿಯು ಬೇಕೆಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಶಾಶ್ವತ ಶಾಂತಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ, ಶಾಂತಿಯ ಬೇಕೆಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಶಾಶ್ವತ ಶಾಂತಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ವರವ ಕರುಣಿಸಿ ಓ ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. मोगळा सोम्या समर्पण करता सोम्या नानान त्या राष्ट्रांनी जावचें झुज तुज्या पांया म्हळें सोम्या थंयसर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड, शांती दूत जावन तूं देंवन ये, हर एकल्याची दारुण काळजां मोवाळाय, मनशां मोलाक गौरव दिवंक तांकां जाय जाल्ली कृपा लाभय, कश्टांक सांपडाल्ल्यांक बुजवण दी, नानान त्या गायिल्ल्या पिडेस्तांक तशेंच झुजा वरवीं आपल्या कुटुंबाच्या संद्यांक होगडावन घेतिल्ल्यांक तुजी बुजवण लाभय. सोम्या तुजी काकूळ तूं थंयसर देवन हर एक वातावरण शांतीदायक जावन परिवर्तन जावंक जाय जाल्ली दैवीक मजत तूं लाभय म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. अरे रे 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 शेरे रा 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 रा. Hallelujah, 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 रा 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 बा शेरे रा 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 रा. होरी आत्मा एरे प्रभार शेरे रा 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 रे रा रा रा. Hallelujah, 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 hallelujah. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷೆಗೆ ಪ್ರಿಯ ಪುತ್ರನ ಬಲಿ ಕೊಟ್ಟ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಪೂರ್ಣ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಮೋನ್ನತ ಪರಮ ಪವಿತ್ರರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. मोगळा सोम्या तुझे उतर परगटच्या हरी एकल्याक रक्षण दी सोम्या. तुझी सुवार्ता परगट करच्या कामान ताणी वावुरत आसतना तुझ्या आत्म्याचे मार्गदर्शन दिवन तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देणे फळांनी तांकां नेटोवन तुझ्या उतरांचो गुंडायेचो अर्थ विवरावचे देणे तांकां दिवन बावडती लोकांक तुजे सरशी वडची सगत सोम्या तांचे मुखांत्र हर एकल्याक लाभोवन तुझे राज विस्तारावंक जाय जाल्ली कृपा हर एकल्याक तुझ्या फाटलाव करतेल्याक लाभय म्हण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ವರಗಳ ಸುರಿಸಿ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ವರಗಳ ವರಗಳ ಸುರಿಸಿ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ಫಲಗಳ ನೀಡುತ್ತ ದಯೆ ತೋರುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಫಲಗಳ ನೀಡುತ್ತ ದಯೆ ತೋರಿದ ಪಾವನ ಆತ್ಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. तुमची खंत, तुमची बेजाराय, तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. तो ताची जतन घेता म्हणटा पेद्रू 5व्या अध्यायांत 7व्या वळींत. भोव जेजू ह्या उदका उतराचेर पातयेन दवर न्हू सर. आमचे मागणे आमी तुजे मुखार समर्पिल्यात सर. आमचे गरजो आमी तुजे गोडे उसारल्यात. दयेन स्विकार कर आनी हर एका ह्या समस्याक तूं परिहार दी. हर एक आमच्या मागणे तूं मानून घे. हर एका रितीन तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हर एक आमच्या गरजान तूं पाव सर. आमचे कश्ट दूख बेजाराय तूं स्विकार कर आनी जे कितें आमकां गरज आसा, आमच्या कुटुंबाक गरज आसा, आमच्या फिरगजेक गरज आसा, आमच्या राष्ट्राक तशेंच सगळ्या संवसाराक गरज आसा, तें तुजें उदार म्हणून आमकां फावो कर. ह्या मागण्या आमी करता तुज्या पवित्र नावे. आमेन. Diavora sacramenta sustanaman ruya urvila rupa botla novioriti adaria solvolecha eskriso babartache boltivia zase bapa tase sputa ullasani stutisa potvi mahima sasna sasna ekastalya hasita tuka tocha spirit samasabi navarta. Amen. प्रार्थुया. ये देवाबीची सक्रमेंत काल तुज्या कश्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्र्यांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.